त्या सगळ्या बरोबर तुम्ही इलेक्शना पयलीं आंदोलन केल्लें. आज तांकां दिसता की तुम्ही बिट्रे केला अशें. जावं शकता अशी भावना, कारण तांकां दिसता की हें जावपाक जाय आशिल्लें तें आयज जावंक ना आयज मेरेन अशें तांकां दिसप स्वाभावीक आसा, चुकीचें कांयच ना भितर. पण तशें आसा काय ना हें आमी तपासून पळोवपाक जाय. RSS आनी भाजपा मदले संबंध जशे तुमी म्हळें की वाद आनी मतभेद हो जो गजाल जाला जर सुभाष वेलिंगकर वेंट टू एन एक्सटेंट ऑफ रायटिंग एन आर्टिकल मुंह में राम बगल में छुरी म्हणून. सुभाष वेलिंगकर हे हांगासरले संघाचे प्रमुख आसात आनी त्यामुळे तांकां एखाद्या वेळार अशें म्हणप अशें दिसता त्या वेळार ताजो विचारय आमी करपाची आवश्यकता आसा. आमचें खंय चुकलें काय हाजोय विचार आमी करपाक जाय. Do you think it was wrong on BJP's part to criticize a figure like Subhash Velinkar? जें उलयलें हें चुकलें आसा तें आमचें चुकलें, म्हजें चुकलें अशें हांव म्हणटा. कारण हांव त्याच भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसा. की बापूय जेन्ना पुताक कितें म्हणटा सारको वागना म्हणून तेन्ना समाजाक तें चुकीचें दिसना. जेन्ना तोच पूत बापायक कितें म्हणपा लागता तेन्ना समाजाक तें खटकता. ती गजाल जाली. कांय प्रमाणात बरोबर आसा तें अशें. हें खरें आसा की आमी कांय प्रश्नांचेर ह्या सगळ्याची उतरां ही पयल्या 2-3 वर्सां भितर काडपाक जाय आशिल्लीं. आज माड माड म्हणटा त्यो गजाली आमकां आजू बाजून आयकूंक येना. कितें केलें तुमी की माडाची आवाज बंद जालो? अरे बाबा हांवें कांय करूंक ना. ते माडाचेर चडिल्ले केन्ना तरी सकयल पडपाचेच आशिल्ले, ते आड जावपाचेच आशिल्ले, ते स्वताच्या कर्तृत्वान जाले. मुख्यमंत्री जाले किंवा तुम्ही जर मुख्यमंत्री आशिल्ले तुम्ही अनुदान बंद करता आशिल्ले. पण हांवें जशें म्हजें व्यक्तिगत मत कितें आसा तें सांगलें ह्या प्रश्नाचेर. म्हाका दिसतालें की हें बंद जावपाक जाय म्हणून अशें म्हणून आय वूड हॅव ट्रायड फॉर दॅट. बिल विधानसभेन येवपाची गरजच ना, आवश्यकता ना, इतलें म्हजें स्पश्ट मत आसा हाजेर. तुम्ही म्हणटा की देर इज नो एब्सोल्यूट नीड. नॉट एट ऑल. नॉट एट ऑल.